आमदार बाबजीत आरोलकर हो आमचे मदें आसा आनी आयज आमकां तो एक बेस्ट विशीज दिवपाक आमकां हांगासर ताणें आमंत्रीत केल्या. बेस्ट विशीज कित्या खातीर की आमचो ट्रूप पेडण्या म्हालांतलो पयलो ट्रूप आमचो हो लंडन शाराक तियात्र करपाक आमी वयता आनी ह्या लंडन शारान आमचे 4 शो आसात आनी हे शो जातले जाल्यार आमकां पयलीं लंडन शारांतली विजा जाय आसता आनी ती विजा करपाक आमच्या आमदारान आमकां चड सहकार दिलो. पयले सुवातेर सरकाराचे वाटेन आर्ट एंड कल्चर हाचें लेटर जाय आसता आनी हें लेटर आमकां ताचे उद्देशी जाता तितलें बेगीन ताणें आमकां करून दिलें. तें जाल्या उपरांत आमकां खास आमदाराचें एक लेटर जाय जाता, ती विजा मेळपाक आमकां मातशी मजबूत जाता आनी हें खास लेटर ताणें आमकां एकाच दिसा भितर दिलें. त्या दिसाक तो ताच्या ऑफिसान नासलो खरो, तरी आसतना ताणें ती लेटरां आपल्या ऑफिसांतल्या मनशा लागच्यान मागून तो आसगावड्या हांगासर आसलो आनी गाडयेचेर ताणें ती लेटरां सायन केल्यात आनी हाचे उद्देशीन ताणें आमकां दाखोवन दिलां की हो आमचो आमदार ऑफिसान बसून कामां करतलो आमदार न्हय, पूण भायरूय ज्या जाग्यार ताका सोयेक मेळटा थंय तो आमची गरजेवंताची कामां करपाक तयार आसता. हें ताणें आपल्या कर्तुबांतल्यान दाखोवन दिलां. नाजाल्यार जायते फावटी आमी पळयतात ऑफिसान हे ऑफिसान आयज ना फाल्यां ना परवां जाता, पूण हाणें तशें करूंक ना. आमकां एकाच दिसा भितर आमची 17 लेटरां एकाच दिसा भितर ताणें आमकां सायन करून दिली आनी हाका लागून हांव ताचो चड आभारी आसा. आनी आमकां 17 जाणांक विजा पडल्यो. सोंपेपणी 17 जाणांक विजा पडनात, दुसऱ्या ग्रूप जायते वयतात. एक एग्जाम्पल दिता, फाटल्याच म्हयन्यान एक ग्रूप वयतालो तांचे 7 विजा एकाच दिसाक रिजेक्ट जाली आनी हो थंयसर कॅन्सील करचो पडलो, तांकां पावना जावंक. पूण ह्यो आमच्यो विजा ताचे उद्देशी म्हाका दिसता त्यो आर्ट एंड कल्चराचें लेटर मेळोन आनी ताचें लेटर मेळोन आमकां बरो तेंको मेळ्ळो आनी आमच्यो विजा पास जाल्यो. आनी आतां आमी 17 तारखेर ह्या म्हयन्याचे पयलो शो थिंगा करतात, दुसरो शो 2 आसात आमचे 18 तारखेक सावथ हॉल म्हणटात हांगासर आनी चवथो शो आसा तो स्विंडन हांगासर सांजेच्या 6:30 वरांचेर. सो ह्या सगळ्या खातीर हांव आमच्या आमदाराक बाबजीत आरोलकराक काळजांतान दिनवाशी. हो म्हजो सगळो ट्रूप हांगासर आसा, सगळे ताचे आमी उपकारी. देव बरें करूं सर. थँक्यू व्हेरी मच. पीटर रॉड्रिगीस आलेसीन दे मोर्जी हांच्या शोवांक गेली 15 वर्सां सुमार एक्टींग करता. सर्जीत आरोलकर तुमकां खेरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक सर्जीत आरोलकर आमदार नासतनाय तेन्ना तो आमदार आसूंक ना, सादो एक मनीस कसो आमचे मदें वावुरतालो, एक इश्ट कसो. तेन्ना आमी दिल्ली वचपाक आसले आनी ताणें आपल्या बोल्सान हात घालून आमकां आर्थीक मजत केल्ली आनी पयलीच फावट आलेसीन दे मोर्जी हाचो पुराय पंगड मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो पंगड दिल्ली शारान आमी शो करून आयले. तेच भाशेन ताचे उपरांत आमी मुंबय शारान 2 फावटी गेले, तेन्नाय ताणें आमकां थ्रू आर्ट एंड कल्चर ह्या डिपार्टमेंटा वरवीं जायतो सहकार केल्लो आसा. आनी आतां जे भाशेन आलेसिनान सांगलां ते भाशेन जायतो आधार ताणें आमकां दिल्लो आसा. आनी इतलेंच न्हय, आमकां विचारतालो फोन करून, अरे तुमचें वचपाचें कितें जालां, असो हुस्को दाखोवपी एकूच आमदार जो जावन आसा सर्जीत आरोलकर. पुराय ग्रुपाच्या नांवान तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडाराक अदीक बरें येस आमी तुमकां हाडयता. देव बरें करूं सर. आमकां सगळ्यांक प्रावड मुवमेंट आयज की आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे तियात्रीस भाव आयज लंडन वयतात आपलो शो परफॉर्म करपाक. तांकां सगळ्यांत पयलीं कॉंग्रेच्युलेशन्स तुमकां आनी ऑल द बेस्ट तुमच्या फ्युचर जर्नी. तुम्ही पळयत आसतले तियात्रीस म्हणटात ते आमच्या मांद्रे मतदारसंघात खुबशे जायते आहात, पूण हे लेवलीचेर पावपी म्हाका दिसता ह्यो ट्रूप पयलोच आहा आनी खरेंच आमकां बरें दिसता की अभिमान दिसता की आमचे मतदारसंघातले कलाकार आहात जे भायल्या देशांनी परफॉर्म करतात आनी अशेंच तेंचें कार्य तेंच्यांनी चालू दवरपाचें. म्हाका दिसता तेंचें तियात्राचें नांव गेम चेंजर आहा आनी गेम चेंजर म्हटल्यार तुमी एंटायर तियात्राच्या इतिहासात गेम चेंज करू शकता. इतली कॅपॅसिटी तुमचे कडेन आहा. आलेसीन बाबाक लीड करता म्हणून कॉंग्रॅच्युलेशन्स वन्स अगेन आनी अशेंच तुमचें कार्य चालू दवरचें. धन्यवाद. आलेसीन दे मोर्जी हाच्या पंगडाचो एक वांगडी जेन्ना आमी पयलेच फावट सरा लागीं गेल्या, सर आमकां एक अशी ऑफर आयल्या लंडन वचपाक, तुजो आदार आनी सहकार जाय पडटलो. ताणें आनी फाटीं फुडें कांयच पळोवंक ना, तुमी फुडें सरात, सगळे वाटेन आपूण तुमच्या सांगाताक आसा. विजाचें प्रॉब्लम कसलेंय प्रॉब्लम आसूं म्हजो सगलो सहकार आसतलो. बाकीचे सगळे आमच्या वांगड्यांनी सांगलां. इतलेंच म्हणून हांव आमच्या फूल ट्रुपाच्या नांवान सर्जीत आरोलकर हांकां काळजाचे खोलायेकतान देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचें फुडलें कॅरियर, फुडली वाटचाल बरी जावची म्हणून ताका यश हाडूं. जे आमच्या समाजान जे टॉपीक चालू असतात या आतांच्या समाजाक लागतात तसले आमी
टॉपिक घेतात आणि हो एक धाकटोच टॉपिक घेतला आमी गेम चेंजर म्हणल्यार दुसऱ्याचें जिवीत आमी कशें चेंज करूंक शकतात आमच्या लायफा वरवीं आमी आमचें लायफ सुदारत जाल्यार दुसऱ्याच्या जिवितान कसो आमी बदल हाडूंक शकता हाचे वयर हांवें उजवाड घातलेलो आसा आनी तेंच दाखयलेलें आसा की आमी दुसऱ्याचें जिवीत चेंज करूंक वावरया दुसऱ्याच्या जिविताची जो दुखी आहा ताची गेम चेंज करुया आनी ताका सुखान हाडया हे भाशेचो हांव संदेश दिवंक ह्या तियात्रांतल्यान वावुरलो थँक्यू भाई एक ग्रुप फोटो घेऊया मस्त ग्रुप फोटो सर तुम्ही राहा Yes, sir. थँक्यू तुमकां लागून जालें ना इट इज नॉट पॉसिबल अदरवायज किती आता फोन करा त्याच्या ना